नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. वक्फ दुरुस्ती कायदो 2025 अंतर्गत वक्फ बोर्ड वा केंद्रीय वक्फ परिशदेत फुडल्या सुनावणे मेरेन कसल्योच नव्यो नेमणुको जावच्यो नात ह्या केंद्र सरकाराच्या आश्वासनाची सर्वोच्च न्यायालयान नोंद घेतल्या. मुर्शिदाबादेत वक्फ कायद्या आडच्या निदर्शनां वेळार जाल्ल्या हिंसाचारांत विस्थापीत जाल्ल्या लोकांची वळख कळपाक आनी तांचें पुनर्वसन करपा खातीर कोलकाता उच्च न्यायालयान 3 वांगड्यांची समिती स्थापन केल्या. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण NEP 2020 प्रमाण मराठी आनी इंग्लीश माध्यमांच्या शाळांनी इयत्ता 1ली ते 5वी मेरेन हिंदी ही सक्तीची तिसरी भास आसतली अशी घोशणा महाराष्ट्र सरकारान केल्या. आयज संवसारभर संवसारीक दायज दीस मनयतात आनी IPL क्रिकेट सर्तीत काल रातीं मुंबयत जाल्ल्या खेळांत मुंबय इंडियन्स पंगडान सनरायझर्स हैदराबाद पंगडाक 4 गड्यांनी हारयले. आतां पुराय खबरो. वक्फ दुरुस्ती कायदो 2025 अंतर्गत वक्फ बोर्ड वा केंद्रीय वक्फ परिशदेत फुडल्या सुनावणे मेरेन कसल्योच नव्यो नेमणुको जावच्यो नात ह्या केंद्र सरकाराच्या आश्वासनाची सर्वोच्च न्यायालयान नोंद घेतल्या. मुखेल न्यायाधीश संजीव खन्ना हांच्या फुडारपणा खालच्या खंडपीठान न्यायमूर्ती संजय कुमार आनी KV विश्वनाथन हांच्या सयत सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता हांच्या आश्वासनाची लेगीत नोंद घेतली. हे वरवीं वापरकर्त्यां वरवीं वक्फ म्हूण वर्गीकृत केल्ल्या मालमत्तां सयत विद्यमान वक्फ मालमत्तांची स्थिती सध्या अपरिवर्तीत रावतली. तशेंच वक्फ कायदो 1995 हालींच्या दुरुस्तीच्या घटनात्मक वैधतेक स्थगिती मागपी आनी घटनात्मक वैधतेक आव्हान दिवपी याचिकेच्या गटात 7 दिसां भितर प्रतिसाद दाखल करपाचो निर्देश सर्वोच्च न्यायालयान केंद्राक दिला. आतां ह्या प्रकरणाची सुनावणी 5 मेक जातली. मुर्शिदाबादेत वक्फ कायद्या आडच्या निदर्शनां वेळार जाल्ल्या हिंसाचारांत विस्थापीत जाल्ल्या लोकांची वळख कळपाक आनी तांचें पुनर्वसन करपा खातीर कोलकाता उच्च न्यायालयान 3 वांगड्यांची समिती स्थापन केल्या. राज्य कायदेशीर सेवा प्राधिकरणाच्या वांगडी सचिवां व्यतिरिक्त ह्या समितीत राष्ट्रीय मानवी हक्क आयोग आनी बंगाल मानवी हक्क आयोगाचो प्रत्येक एक वांगडी आसतलो अशें न्यायालयान म्हळां. समितीक 15 मे मेरेन आपलो अहवाल सादर करपाचो आसा. अस्तंत बंगाल भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष आनी केंद्रीय शिक्षण राज्यमंत्री डॉ. सुकांत मुजुमदार हांणी राज्यपाल डॉ. CV आनंद बोस हांची भेट घेतली. फाटल्या सप्तकांत मुर्शिदाबाद जिल्ह्यात जाल्ल्या हिंसाचाराच्या मुद्द्याचेर काल कोलकात्यांतल्या राजभवनात तांणी राज्यपाल आनंद बोस हांची भेट घेतली. हिंसाचार पिडेस्त वाठारांत BSFचे जवान तैनात करपाची मागणी भाजपान हे वेळार केली. पक्षान दर एका बाधित परिवारा खातीर राज्य सरकाराची कायम नोकरी दिवपाची मागणी केल्या. राज्यपालांनी ह्या प्रकरणात पुराय सहकार्य करपाचें आश्वासन दिलें. मजगतीं राज्यपाल डॉ. बोस आयज मुर्शिदाबादच्या अशांत वाठारांत भेट दितले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षपदा खाला यमुना न्हंयेच्या सद्यस्थितीचो नियाळ घेवपा खातीर आनी तिची नितळसाण आनी जीर्णोद्धार करप आनी फुडारांतल्या येवजण्यांचेर चर्चा करपा खातीर एक व्यापक नियाळ बसका जाली. काल नवी दिल्लीत जाल्ल्या बसकेत न्हंय नितळसाणी खातीर दर एका एजन्सीच्या कृती आराखड्याचो नियाळ घेतलो. तशेंच गटार, घनकयर आनी सांडपाणी वेवस्थापन, न्हंयेंतलो प्रवाह सुदारप, पूरग्रस्त वाठाराचें संरक्षण, न्हंय देगेची उदरगत आनी भौशीक संपर्क हे खातीर करपाच्या कृतींचेर ह्या वेळार खासा चर्चा जाली. ह्या बसकेत न्हंयेच्या हरियाणा विभाग आनी दिल्ली विभाग तशेंच प्रयागराज संगमा मेरेनच्या प्रकल्पांविशीं चर्चा जाली. यमुनेच्या नितळसाण आनी जीर्णोद्धार तशेंच दिल्लींतल्या पिवपाच्या उदकाची समस्या सोडोवपा खातीर एका बसकेचें अध्यक्षपद सांबाळ्ळें अशें सोशल मिडिया पोस्ट वरवीं प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. दिल्लींतल्या लोकां खातीर जागतीक दर्जाच्यो मुळाव्यो सुविधा आनी जीण सुलभताय सुनिश्चित करपा खातीर केंद्र सरकार दिल्ली सरकारा वांगडा मेळून एकठांय काम करतले अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. ह्या बसकेक केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह, जलशक्ती मंत्री CR पाटील, दिल्लीच्यो मुख्यमंत्री रेखा गुप्ता आनी वरिश्ठ सरकारी अधिकारी हाजीर आशिल्ले. कथीत जमीन वेव्हार प्रकरणात अंमलबजावणी संचालनालयान रॉबर्ट वाड्रा हांची जाप नोंद केला. नॅशनल हेरल्ड प्रकरणात भाजपान काँग्रेसीचेर खर टिका केल्या. तांणी हे भ्रश्टाचार आनी फसवणुकीचें प्रकरण आसा अशें म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजित केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक माहिती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण NEP 2020 प्रमाण मराठी आनी इंग्लीश माध्यमांच्या शाळांनी इयत्ता 1ली ते 5वी मेरेन हिंदी ही सक्तीची तिसरी भास आसतली अशी घोशणा महाराष्ट्र सरकारान केल्या.
सध्या ह्या शाळांनी इयत्ता 1ली ते 4थी मेरेन फकत मराठी आनी इंग्लीश भास सक्तीची आसा. सशस्त्र दळांच्या त्याग आनी बलिदानाक लागून आयज देश सुरक्षीत आसा अशें घरमंत्री अमित शाह हांणी म्हळां. अमित शाह हांणी काल अबू रोड हांगासरल्या ब्रह्मकुमारी संस्थान मुख्यालयात सुरक्षा दळांच्या कार्यावळीत उलोवप केलें. बर्फाळ वाठारांत आनी ज्वलंत वाळवंटात देशाच्या शिमांची राखण करपा खातीर सुरक्षा दळ आपली जीण ओंपतात. सशस्त्र दळां व्यतिरिक्त सगळ्या राज्यांचे पुलीस लेगीत अंतर्गत सुरक्षेत म्हत्वाचें योगदान दितात अशें अमित शाह हांणी सांगलें. संवसाराक वसुधैव कुटुंबकमच्या भावनेचो संदेश दिवपी भारत हो पयलो देश आसा. 21 जूनाक आंतरराष्ट्रीय योग दिन मनोवपाचें आवाहन करून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पुराय संवसाराक वैदीक परंपरा आनी योगाचें दायज दिलें अशें मंत्री शाह उलयले. आयज संवसारभरांतले कोट्यांनी लोक योग आनी अध्यात्मा कडेन जोडल्यात आनी ताची जीण सुदारत आसा. ही श्रद्धा येता त्या काळात जागतीक शांतीचो मार्ग मेकळो करतली अशेंय तांणी सांगलें. ब्रह्मकुमारी संस्थेच्या कार्याचे तोखणाय करतना घरमंत्र्यांनी सांगलें, संस्थेन त्याग, तपस्या आनी तेजस्वीपणाच्या माध्यमांतल्यान संवसारभरांत सादेपण, संयम आनी सहकार्याचें एक अद्भुत वातावरण निर्माण करपाचें काम केलां. ह्या कार्यावळीत मुखेलमंत्री भजनलाल शर्मा आनी प्रदेश भाजप अध्यक्ष मदन राठोड लेगीत हाजीर आशिल्ले. तहव्वूर हुसेन राणा हाचें प्रत्यार्पण जाल्या उपरांत भारतान पाकिस्तानाक 2008च्या मुंबय आतंकवादी हल्ल्यांतल्या गुन्यांवकारांचेर कारवाय करपाक सांगलां. राणाचें प्रत्यार्पण पाकिस्तानाक याद करून दिता की मुंबय हल्ल्यांतल्या हेर गुन्यांवकारांक आजुनूय संरक्षण दितात अशें काल नवी दिल्लींत खबराकारांक म्हायती दितना विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे म्हणयारे रणधीर जयस्वाल हांणी सांगलें. आयज संवसारभर संवसारीक दायज दीस मनयतात. ताका आंतरराष्ट्रीय स्मारक आनी स्थळांचो दीस अशें म्हणटात. अंदू ह्या दिसाचो विशय आपत्ती आनी संघर्शांतल्यान धोक्यांत आशिल्ले दायज असो आसा. सांस्कृतीक आनी सैमीक दायजाचो भोवमान आनी जतन करपा खातीर दर वर्सा 18 एप्रिलाक हो दीस मनयतात. भारताच्या पुरातत्व सर्वेक्षणान आयज देशांतल्या सगळ्या संरक्षीत स्मारकांक फुकट प्रवेश जाहीर केला. देशांतल्या गिरेस्त सांस्कृतीक दायजा विशीं लोकांक जागृत करपाक आनी तांकां प्रेरणा दिवप हो ह्या उपक्रमाचो मुखेल हेत आसा. आयज गूड फ्रायडे. प्रभू येशू क्रिस्ताक खुर्साचेर चडोवपाच्या यादीत हो दीस मनयतात. ह्या दिसा प्रभू येशून पुराय मनुश्य जातीक पापांपासून मुक्त करपा खातीर आपले जीण अर्पण केलें. गूड फ्रायडेच्या दिसा लोक मनीसपण आनी परस्पर बंधुभाव घटमूट करपाची प्रतिज्ञा घेतात. प्रभू जेजूंच्या पुनर्जल्माच्या निमतान आयतारा सावन इस्टराची परब सुरू जातली. आयज राजस्थानात खर उश्ण वारें मारपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. फुडले 2-3 दीस मध्य महाराष्ट्र आनी मराठवाड्यात खर उश्णताय आसतली. जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगिट, बल्तिस्तान, मुझफ्फराबाद आनी हिमाचल प्रदेशात व्हड पावस पडपाची आनी बर्फवृश्टीची शक्यताय आसा. तशेंच आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुरा ह्या वाठारांनी व्हड पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. बिहार, हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली, उत्तर प्रदेश आनी झारखंडात खर वारें आनी गडगड मारूंक शकता. फुडले 2-3 दीस देशाच्या दक्षिण आनी उत्तर वाठारांनी तशेंच ईशान्य वाठारांनी अशीच परिस्थिती उरतली असो अदमासूय हवामान खात्यान उक्तायला. IPL क्रिकेट सर्तीत काल रातीं मुंबयत वानखेडे स्टेडियमांत जाल्ल्या खेळांत मुंबय इंडियन्स पंगडान सनरायझर्स हैदराबाद पंगडाक 4 गड्यांनी हारयलें. पयली फलंदाजी करतना सनरायझर्स हैदराबाद पंगडान 5 बाद 162 धांवड्यो केल्ल्यो. अभिषेक शर्मान सगळ्यांत चड 40 धांवड्यो केल्यो. हैदराबाद पंगडान दिल्ले 163 धांवड्यांचे मोख मुंबय इंडियन्स पंगडान 18.1 षटकांत पुराय केले. आयज रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरू पंगड पंजाब किंग्स पंगडा आड खेळटलो. हो खेळ बंगळुरूच्या चिन्नास्वामी स्टेडियमांत सांजे 7:30 जातलो. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. वक्फ दुरुस्ती कायदो 2025 अंतर्गत वक्फ बोर्ड वा केंद्रीय वक्फ परिशदेत फुडल्या सुनावणे मेरेन कसल्योच नव्यो नेमणुको जावच्यो नात ह्या केंद्र सरकाराच्या आस्वासनाची सर्वोच्च न्यायालयान नोंद घेतल्या. मुर्शिदाबादेत वक्फ कायद्या आडच्या निदर्शनां वेळा जाल्ल्या हिंसाचारांत विस्थापीत जाल्ल्या लोकांची वळख कळपाक आनी ताचें पुनर्वसन करपा खातीर कोलकाता उच्च न्यायालयान 3 वांगड्यांची समिती स्थापन केल्या. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण NEP 2020 प्रमाण मराठी आनी इंग्लीश माध्यमांच्या शाळांनी इयत्ता 1ली ते 5वी मेरेन हिंदी ही सक्तीची तिसरी भास आसतली अशी घोशणा महाराष्ट्र सरकारान केल्या. आयज संवसारभर संवसारीक दायज दीस मनयतात आनी IPL क्रिकेट सर्तीत काल रातीं मुंबयत जाल्ल्या खेळांत मुंबय इंडियन्स पंगडान सनरायझर्स हैदराबाद पंगडाक 4 गड्यांनी हारयले. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 6:30 आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.